भुरग्यांक आमी ऑनलायन खंय शिकोवपाक शकता, एग्जाम दिवपाक शकता, पूण आमी थंय धाडपाना. तें आमी सारकी गट धरल्ली आसा, थंय धाडपाना म्हणून. बारसई वाठारांत शाळेच्या पयलेच दिसा वर्ग बॉयकॉट करपाचो पालकांचो निर्णय. शाळेच्या वाठारांत टावर बांदिल्ल्या कारणान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. ल्हान ल्हान भुरगीं शाळेंत येतात, हो टावर जर हांगा आयलो जाल्यार आमी भुरग्यांक शाळेंत धाडपाना म्हूण पालकांनी सांगिल्ले. त्याच प्रमाणात तांणी भुरग्यांक शाळेंत धाडले ना. शाळा दुसरे कडेन खंय तरी व्हरची ह्या वाठारांत नाका म्हूण लोकांची मागणी. आमदारान तात्पुरती दुसरे कडेन वेवस्था करता म्हूण सांगला, मात आमकां कायमची दुसरे कडेन वेवस्था केल्ली जाय ह्या मताचेर गांवांतले लोक ठाम आशिल्ले. लास्ट टायम सांगिल्लें कितें पयलीं व्हिडिओ केलो पळय तेन्ना सांगिल्लें तो टॉवर सपोज थंय कंप्लीट जालो जाल्यार आमी ह्या वर्सा भुरग्यांक धाडपाना म्हणून. तो टॉवर ऑलरेडी थंय जालो आसा, ताका आमी भुरग्यांक आयज आमी रेडी दवरलेलो, बट आमी हांगा दवरलो धाडूना शाळेंत. कित्याक आमकां थंय भुरग्यांक धाडलेलो नाका. थंय मेन म्हळ्यार खेळपाक ग्रावंड ना आनी थंय पयल्यार सारकें माती देव मारलेलो पळय आख्खो भितर गेलो आसा, थंय खूब डॅमेज आसा म्हणून आमी भुरग्यांक थंय धाडपाना. आनी शाळा बरी आसता ना, शाळो बी खूब डॅमेज आसता. म्हणजे आतां भुरग्यांक शिक्षण कशें करता? भुरग्यांक आमी ऑनलायन खंय शिकोवपाक शकता, एग्जाम दिवपाक शकता, पूण आमी थंय धाडपाना. तें आमी सारकी गट धरल्ली आसा, थंय धाडपाना म्हणून. आनी हेजेर उपाय कितें आसतलो आतां? उपाय म्हळ्यार आतां गव्हर्मेंटान आमकां सांगपाक जाय कितें करता तें आमी. आमकां खंय कितें शाळा खंय अरेंज करून दिता किंवा थंय धाड म्हणटा, आमी थंय धाडपाना धाड म्हळ्यार सुद्दां, बट तेमी आमकां दुसरे कडेन खंय तरी शिफ्ट करून दिवपाक जाय शाळा. धाडपाना म्हळ्यार अशें करून धाडपाना म्हूण सांगलें. पळय लास्ट टायम आतां आमी आमदाराक कळयल्लें, आमदार येयलो पयर मिटींग बी घेयली, तेणी सद्या टेम्पररी आमकां थिंग करून दिता म्हळ्यार ऑलरेडी तेणी अर्द सामान बी हाडला, पूण टायम लागतलो. पूण ती टेम्पररी जाली. पूण आमकां आतां ही परमनंट खंय तरी शाळा जाय, ही गव्हर्मेंटान आमकां बांदून दिली. कित्याक तेणी आमकां ऑलरेडी सांगलें. पूण पयलीं खबर आसतली कितें ऑब्जेक्शन फायल बी हेंक धाडले तेंकां तरीक आसता आनी ते आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट EDI बी येयल्लो. EDIन सांगलें आमकां ते सेंट्रलाच्यान येयले, कोण लागना, पंचायत लागना, आमदार लागना, कोण लागना म्हणून. पूण तेंका एक हांवें क्वेश्चन केलो कितें सर म्हणलें विदावट एनी आमगे गव्हर्मेंट आमगे गोवा गव्हर्मेंटाक कोणूय सायन बीन करून जाता काय म्हूण. तो तेजेर आन्सर दिवपाक शकना. हितून कळपाक जाय कोण जाल्यार कोणी तेंका सायन दिलें. पूण तेंगे अशें जालें कितें आतां गव्हर्मेंटाक कितें जालें पब्लिके पडून गेलें ना. ते जें तेंका जाय तें करतले. तशेंच आमी ध्यान तशें केलें न्हू, आमी जशें धरलें तशें आमी रावतले. भुरग्यांक धाडपाना. आज सद्या थंय करून दिता म्हळ्यार नाल्यार इवन घरा कडेन जाल्यार घरा कडेन शिकयता आमी. भुरग्यांक त्रास जाता, खूब पयस पडटा भुरग्यांक आनी टावर जाला. तशें करून भुरग्यांक त्रास जावना. भुरग्यांक पयलीं कितें व्हड उरतालीं, आतां ल्हान भुरगीं आतां 1.5 किलोमिटर 2 किलोमिटर भुरग्यांक त्रास जाता न्हू वचपा खातीर. पूण आतां पावसाळ्याक कितें बिगेट वयता त्या खातीर हांवें तें घर दिल्लें तांकां. ते लोक येयले तुजे कडेन? हय, लोक म्हाजे कडेन येयले. कितें म्हळ्यार भुरग्यांक लागून बेजार येता, तुगे घर आसलें न्हू तें दिवया म्हणपा पदर घालून आमी भुरग्यांक शिकया म्हणपा लागले. हांवें ओके म्हणलें. म्हणजे तुवें तुजी सोय खुशेन दिली? हय, खुशेन दिलें. कित्याक भुरग्यांक त्रास जावंक जायनाय. त्या शाळेंत धाडपाना ना, शाळेंत धाडपाना. म्हणून हांगा तुमी हें काम? हय, हिंगा शिकया, हिंगा भुरगीं लागीं उरता न्हू. आनी हांगा खेळपाक मेळटा? हय, खेळपाक न्हू आसा न्हू. आनी हावटेन जनावर ना? जनावर लागना वयता आसतना? हय, थंय गय रड्यार दुकान लागता. हिंगा कांय लागना न्हू. हिंगा घरा कडेन लागीं वाड्यार वाडो जालो. हय, वाडो जालो न्हू.